नाकेरी बेतूल जाल्ल्या जीवघेण्या अपघातात दुचाकी चलोवप्याक जाग्यारच मरण आयले। 23 वर्सां पिरायेचो रोहित सावंत देसाई हो पिडेस्त बाळ्ळी सावन नाकेरी वतालो ते वेळार हो अपघात घडलो। कुंकळी पुलीस पंगडा सयत अपघाताची चौकशी करतात। आज एक्सिडेंट जातात, हर्ट कारणा खातीर जातात, थोडी जातात ते हाय स्पीड जातात, थोडी जातात ते रोड सारके नासले कारणान जातात, थोडे रस्त्यार जेन्ना सामान व्हरतात ते वाटेर कितें उडयतात तेंचेर पडटा ट्रकांतल्यान आनी तेजे वयल्यान एक्सिडेंट जातात। गोरवां येतात, म्हशी येतात, जनावर येतात, अशें करून जायते विंगड विंगड कारणां आसात एक्सिडेंट जावपाचे आनी अशेंच करून एक्सिडेंट हे जायत आसा आनी कितलेशे लोक हेजे खातीर मरून गेले कडेन आसात। आनीक आमी तुमकां दाखयतात गोवा 360 की असोच करून एक एक्सिडेंट आसा वो नाकेरी बेतूल हांगा जाले कडेन आसा। वो एक्सिडेंट राती जालो आनी एक 23 वर्सांचो भुरगो जो आसा वो ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जाले कडेन आसा आनी ताका सद्याक हॉस्पिटलांत व्हेल्लो पूण हॉस्पिटलांत ताका सांगलें की तो डेड जालो म्हणून। सद्याक कुंकळे पुलिसांनी हांगा पंचनाम केले कडेन आसा आनी आतांच पुलीस सुद्दां येवन पळोवन गेले कडेन आसा, कित्याक ही गजाल रातची जाल्ले कारणान ह्या हेजेर कांय कळना म्हणून आज सकाळी फुडें परत येवन तेणी सारकें इन्वेस्टिगेशन जें आसा हें कुंकळे पुलिसान केले कडेन आसा। आतां कुंकळचो PI जो आसा डायगो ग्रासियस आपल्याला स्टाफाक घेवन हांगा येवन पळयले। ह्या हेजे वयल्यान कळटा की जो भुरगो बाळ्ळीच्यान येतालो तेन्ना जेन्ना नाकेरी पावलो त्या टायमार हांगा एक जर एवरीडे गोरवां उरतात आनी हो एक्सिडेंट जो जाला आज तुमकां आमी सांगतात की हो जनावरां खातीर जाला। जेन्ना ह्या रस्त्या वयल्यान जी गोरवां या खंयची जनावरां वयता ही ह्या भुरग्याक आपटोवपा जाय, कित्याक हे एवरीडे हांगा गोरवां उरतात। हेजो प्राथमीक अंदाज जे लोक सांगतात ते कोताक की हांगा गोरू बसा आनी ह्या गोरवां खातीर हो एक्सिडेंट जाला आसतलो अशें लोक म्हणटात। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।